आपा आयज तुमगेले आंदोलन 24 दीस जालेले आसा. तुमकां सरकारी माध्यमांतल्यान कितें म्हणजे उतरां बी येयलेले आसा आनी तुमचे मुखाल्ले पावल कितें उखलितले तुमी? अजून पर्यंत सरकारा कडल्यान आमकां कांय एक उत्तर पुस्कटाचें असं उत्तर येयल्ले कडेन ना. तेन्ना फाल्यां शुक्रारा 6 तारखेक मडगांव लोह्या मैदानाचेर आमचें जाहीर आंदोलन आसतलें. तेन्ना आमी सगळे आतां आव्हान त्या निमित्यान सगळ्याक आव्हान करता, तिनूय मतदारसंघाचे जे लोक आसात प्लस आमचे गोंयकार जे आसात तांकां सगळें आव्हान करता की फाल्यां तेणी सगळ्यांनी आपली उपस्थिती लोह्या मैदानाचेर दाखोवची. कित्याक आज सरकारान टोटल लोकांचेर दुर्लक्ष केले कडेन आसा. लोकांचे जे तेणी जे बंदार म्हणून खंयच्या विशयाचेर जे आमकां ते लादले कडेन आसा जे हे जबरदस्तीन आनी आतां कान दोळे बंद करून दुर्लक्ष करून ओग्गी गप्प बसले कडेन आसात. कांय रिस्पॉन्स दिना, कांयच ना काय ना. तेन्ना तेंचे दोळे उगडपा खातीर फाल्यां आमची जाहीर सभा आसतली लोह्या मैदानाचेर मडगांव. तेन्ना सगळे तिनूय मतदारसंघाचे आनी प्लस सगळे गोंयभर लोकांक सगळें आव्हान करता की तेणी सारकी सगळ्यांनी आपली हेची उपस्थिती दाखोवची आनी येवची सगळ्यांनी. ते सकाळच्यान कितले म्हणजे टायम कसो आसतलो तुमगेलो? हय, सकाळीं 9 ते सांजे 5 पर्यंत आसतलें. ओके.